म्हज्या कवितेचें नांव आसा सवत. सवत म्हजी बाटली तुजी, सवत म्हजी बाटली तुजी, बाटलेन म्हाका रडयले. सवत म्हजी बाटली तुजी, बाटलेन म्हाका रडयले. ओठाक तुज्या लायत ओठ, पिवंक तुका शिकयले. घरच्या हुमऱ्यार रावन उबी वाट तुजी पळयता. घरच्या हुमऱ्यार रावन उबे वाट तुजी पळयता. रातीची 12 वरां तूं सवती म्हऱ्यान काडटा. जोडिल्ली अर्दी जोड, जोडिल्ली अर्दी जोड बाटलेक लागून सोंपली. जोडिल्ली अर्दी जोड बाटलेक लागून सोंपली. बाटलेक तुवें लायत ओठ, रात सगळी फुलयली. हांव मात नुस्तें जावन तव्यार चरचरता. हांव मात नुस्तें जावन तव्यार चरचरता. रंगयल्ली सपनां सगळीं तेलान तळून काडटा. घर म्हजें देवूळ कशें, घर म्हजें देवूळ कशें, देवळांतलो देव तूं. घर म्हजें देवूळ कशें, देवळांतलो देव तूं. भक्त तुजें हांव, म्हाका विसरलो कसो तूं. पळोवन म्हाका हांसतात मळबांतलीं नखेत्रां. पळोवन म्हाका हांसतात मळबांतलीं नखेत्रां. लिपयता कोणाक संवसाराची दयना. पळोवन म्हाका हांसतात मळबांतलीं नखेत्रां. लिपयता कोणाक संवसाराची दयना. बाटली तुजी सवत म्हजी इतलेंच हांव जाणा. बाटली तुजी सवत म्हजी इतलेंच हांव जाणा. दुसऱ्या कवितेचें नांव आसा म्हज्या पुता. जाणटी जाली पुता हांव, जाणटी जाली पुता हांव, पावलां म्हजी थरथरता. जाणटी जाली पुता हांव, पावलां म्हजी थरथरता. उतरां म्हज्या तोंडांतल्यान येवचे पयलींच विरगळटा. मोन्या म्हज्या मनाची, मोन्या म्हज्या मनाची भास जाणून घे रे. हांवें तुका समजून घेतला, म्हाका समजून घे रे. हांवें तुका समजून घेतला, म्हाका समजून घे रे. केन्ना केन्ना आड्डता, केन्ना केन्ना आड्डता हांव माथे खरपिता. केन्ना केन्ना आड्डता हांव माथे खरपिता. भुरगेपणांत तुवें असोच करतालो जाणा. हातान तुज्या दिवन चॉकलेट, हातान तुज्या दिवन चॉकलेट हांसयतालीं हांव. हातान तुज्या दिवन चॉकलेट हांसयतालीं हांव. तुका मागीर व्यांगान घेवन खेळयतालीं हांव. आतां कित्याक खोपीत म्हज्या खतखत्ता पेजे बुडकुलो. आतां कित्याक खोपीत म्हज्या खतखत्ता पेजे बुडकुलो. वास येता तुज्या अर्दान पापलेटीचो तळयलो. इतले बेगीन विसरलो कसो रे पुता. इतले बेगीन विसरलो कसो रे पुता. म्हज्या हातान भरयल्लो घास दुदाचो तुका. थंडी तुका जावची न्हय म्हण कसाय दिताली. पदरान म्हज्या पावलां तुजी हांव पुसतालीं. थंडी तुका जावची न्हय म्हण कसाय दिताली. पदरान म्हज्या पावलां तुजी हांव पुसतालीं. छातयेर धरून तोंड तुवें दूद पिलें म्हजें. इतले बेगीन विसरलो कसो रे सगळें. इतले बेगीन विसरलो कसो रे सगळें.